कशें आहाय तुमी? आहाय न्हू बरी? माय सगळे लोक मगे सांगताय की हांव तुका बरो करना म्हणून. कित्याक काय बरें करता भोंवूंक घेवन वता जेवणाक तें काय म्हणटा ना वय म्हणून लोकांक दिसती पडना मगे तुका भोंवों वता आनी वय आनी काय बरें जेवण घेवन 2 पाट घालून लोकांक दिसती पडना सारकें सारकें दिसती बायलेक बरें करता मगे च्या आमी बसन दोगांय टिवी चोयताय मगे वय लोकांचो कितें पियेवंक घेवन दिता खबर आयस्क्रीम घेवन बायलेकून दिता आयज स्पेशल व्हिडिओ जितली कोण कमेंट घाताली न्हू तेंक लागून काल हांव येवपा पावलो ना ब्लॉगार सो मागीर ताशांनी तेगे मामाय उलयताली सो जायत जाण म्हणटाय की हांव मायक बरो करना सासमायक बरो करता आनी ताशा बरो करता म्हूण हांव सगळें इक्वल करता सांगपा म्हळ्यार मायक सगळ्या परस चड बरो करता चड बरो मायक करता मायक देखून खबर आहा ती आतां पोतून म्हणटा तूं गेलो म्हणटा हांव बेजार येतलो आनी ते काय म्हणटा चोय तूं कित्याक भिता काय म्हणटा न्ही हय बायक न्हाणयता बड्डेयाक येतलो ती आमगे घेवन सांगता बाबा हें करपा येत न्हू न्हाता ते सांगता ती मागीर ते बरें सांगता हांव बड्डेया येता म्हूण बाबा गेले अशें को म्हूण पिनाक म्हूण तेची खबर उलयता ती आनी कितें सांगपा तुमकां कांय कोणा म्हाका तुमी मातशें एक कितें धाकटो पॉयंट मेळ्ळो तो काडलो एकल्यान पॉयंट घायल्यार पुरो 10 जाण हाटी येताय लायनीन ट्रेनी धोबे आसताय चोय ते भाशेन बरें करताय ते कोण मायची उजीर आय काय आम ते शिकयताय म्हणटा तुमी थोडी म्हणटली हांव ते शिकयत म्हूण ते कांय शिकोवपा नाका ती उलयताय ते आनी ते आतां बाय न्हेसयताय खोकली मारता तोंडी आतां ते सांगता हे जायत जाण सांगताय म्हळें की तुका हांव बरो करना म्हूण पिस जालें काय ती अशें म्हणपा लागली आनी दुसरी सुवात आनी एक सांगपा सोदतालो आमी बाबागे हें ओपन केलो चॅनल कळ्ळें पयले दिसा ओपन केलें कोण म्हणटा हो आवाज सारको ना तो आवाज तुगे आवाज घाल कोण म्हणटा हेगे आवाज सारको ना तेगे आवाज सारको ना उलय आनी कितें उलय तूं तुगे ओरिजिनल वॉयसान उलय आनी कितें अरे धाकटे भुरग्यांगे चॅनल म्हूण तूं धाकटे भुरग्यांगले वॉयस घाताय न्हू ते एडिटींग करून घाताय तो वॉयस एक्चुअली ताशालो तो फकत एडिटींग केला तितून आनी मातशें सावंड इफेक्ट हे ते सगळें घालून हे धाकटे भुरगे अशें करून गायला कोणा बरें दिसना कोण म्हणटा तेका हुस्कार घेवपाक लेट हिम ब्रीथ आनी कितें केसो कमेंट हांव अशी हांव कशा म्हणलें हें कितें काय म्हण हेंकां लोकांक एक खोकली मारता लोकांक म्हळें कितें कांय कळना काय म्हूण चॅनल ओपन केल्लें बरे भशेन चोय तुमकां बरो दिसना जाल्यार चोय नाका आमी तुमकां फोर्स केलें ना आमगे कितू सबस्क्रायबर आहाय थिंग चोवपा आशा येताय कित्याक केला कितें तें उलयनाका न्हू ते उलयनाका आनी पयशा लागून केला ओय पयशा लागून केला मागीर कितें कोता तुमी आजकाल कोण कितें करना पयशा लागून तुमी सांग कोत्ताय ते भाशेन आमी कोणा मर्डर करून पयशे हाडले ना बँक लुटून येयले आनी कितें करून येयला अरे व्यू चोयताय तेंका आमी पयशे मेळटाय न्हू हें कितें क्रायम व्हडलें आमी कितें रे आमी गोंयकारां तुमी अशें करून पांयां 2 कुल्ली ओडटाय ते भाशेन ओडटाय मग तुमी सगळे चड कोण बायल्यो आनी दादली म्हणून शी ते कमेंट चोयना हांवें ताका सांगलें कमेंट बंद कर नाका म्हूण आमकां कमेंट सेक्शन व्यू मेळटाय ते पुरो म्हूण हांव फकत कमेंट कित्याक जाय जाल्यार आमकां आनी जायती आमगे सबस्क्रायबर आहाय ती काय बरें कमेंट घाताय बाबा नायस वॉयस आनी हें तें कोणाक दिसती पडना कोणाक बॅड कमेंट हाडला तेजे रिप्लाय आनी लायक्स हें तें कोण थिंग डिबेट चलता ती हितून पिक्चरां खंय आनी न्यूजा बीन चलत चोय ती तेचो डिबेट चलत जाय मागीर हेका लागून एक बंद कर म्हळें नाका म्हणटा कोण सांगता कितें आमगे सबस्क्रायबर आहाय पयशे फारीक करून कितें पिश्यां भाशेन उलयता म्हूण कळना म्हाका लोक एक 2 जाण आहाय ते
तेच करून म्हूण कोणाक पयशे हारीक कोण सबस्क्रायबरां हें करूं जाता ती बाबा जेन्युअली येताय तांकां आमगे बोत दिसत म्हूण ती आमी सबस्क्रायब करता तेन्ना आमगे चोयताय न्हू कितू जाण मेळटाय आमकां डेली बाजरां जावं खूंय वच सावड जावं केपें जावं मारगांव जावं खूंय वच मेळटाय बाबा तुमगे बरें दिसता आमी ह्यो सबस्क्रायबर आनी हें तें बरें दिसता हें कितें नाका जाल्यार पयशे दिना आमी हें करताय म्हूण तेश कोन्न कोण करना कळ्ळें न्हू खंयच्या युट्यूबार करपा न्हय हांव सांगत तुमकां कळ्ळें न्हू आनी तें कमेंट मारपाक मातशें बंद कराय कितें ओ आतां कोण ओ शेमाय कोण आनी कितें आं गावडी आनी खंय तें एक सांगता हांव गावडी म्हणशी न्हू हय तुम गावडी करता आनी हें तें तुमकां कोणा तुमकां खबर आहा कोण गावडी आनी कितें तें गावडी खंय कोण कमेंट मारला गावडी म्हणून आमी गावडी तुमकां खबर आहा आमी गावडी काय कितें ती आनी गावडी देखून आसूं कोण मनीस आमी केन्ना कोणा हें करनाय गावडी देखून मनीस न्हू तूं इगोर्जे गेल्या मिसा गे वयताय तुमी आं कोण हें मॅसेज कर तेका सांगता गावडी म्हूण मारलो ते तूं बाकार बसता तुका खबर आहा कोण गावडी बसला काय कोण बसलो तो आं आनी फादर तुका सेपरेट हें दिता मुखार बाबा तूं हो बाकार व्हडलो मुखार बस गावडी थिंग बसता अशें करून देवा बगली सगली एक हें कितें गावडी आनी हें बीन पयलीं आदलें खंयचे तेंपा ते शेपाय पापाय ते कोण आहलो तेंगे तेंपा घेवन आहाय हे केसले लोक आहाय बाबा शी आतां कोण घेवन बसना तें गावडी आनी सगलीं एक कळ्ळें न्हू आमगे हितून अशें करून कोण गावडी येयली घराक येयली आनी हें तेशें करून कांय ना बाबा सगळ्या मानताय कळ्ळें न्हू इतलें सांगता गामडेक वयलो फॅन बंद करून व्हिडिओ करता थिंग मातशें गरम जाता म्हूण हिंग येयलो हिंग एसी लायलो ह्या रुमान आनी बाबूय न्हिदलेलो उठलो सो हांव आनीक सांगूंक सोदतालो की ताशा कमेंट येताले की शेमलेस म्हूण कित्याक शेमलेस बाबागे चॅनल ओपन केलें म्हूण तो आतां बंद जाला आनी कितें अरे आमकां करपा जाय न्हू आमकां तेगे दाखोवपा जाय लोक चोयताय व्ह्यूअर्स तुमकां लागून आमी शेमलेस आनी हें मुळमुट आमी जायनाय कळ्ळें न्हू आनी कितें सांगूंक सोदतालो ती कोण शेमलेस आनी हें तें घाताय न्हू आनी तेंक जायत जाण लायक कोत्ताय कळ्ळें न्हू आनी कोण कमेंट घाता तेगे फोटो घाल न्हू तूं आपणागे फोटो घाल बाबा आमकांय चोवपा जाय बाबा तूं कोण तो कळ्ळें न्हू अशें करून बेश्टे फेक आयडीचे आनी कित्याचेर गायनाका कळ्ळें न्हू तुगे फोटो घाल लोकांकूय दिसनी तुका आमी चोयनाय तुका हांगा संवसार भर चोयता आमगे कितें सबस्क्रायबर हिंगा नाय ऑल ओवर वर्ल्ड हांवें अशें करून म्हणपा जाता आमच्यान कळ्ळें न्हू इतलीं आतां सेलिब्रिटीज आहाय कितली तेंगे सगल्यांगे एक एक फॅमिली मेंबरां दोन दोन चॅनल आसताय भुरग्यांगे कितले चॅनल आसताय तुम केन्ना चोयलें ना काय खबर ना म्हाका ती कोण कमेंट घाताय ती आनी वॉयस इज इरिटेटींग आनी कितें अशें करून घाताय तुम केन्ना चोयलें नाय धाकटे भुरग्यांके हे ब्लॉग्स कितको आसताय ते आमी गोंयकार आमी आतां मुखार सोरो सोदताय म्हळ्यार तुमी आहाय ते 2-3 जाण टोनास कोण बायलोय म्हूण खबर ना कोण दादलेय म्हूण खबर ना ते फकत पांय ओडपाक रावताय कोणा गोंयकार आमगे जायत गोंयकार आहाय तेंक वयर चडलो नाका सकयल देंवपा जाय तेंके चिड्डून तेंचे उब रावन आपूण वयर सरपा तेसो आहाय असो कमेंट घाताय इतू बेजार येयलो म्हाका ते कमेंट चोयन बाबाले अशें करून हे तेंके डिबेट चल जालें तेका लागून हांवें कमेंट सेक्शन बंद कर म्हळें बॉडी शेमींग कोत्ताय तुमी तेका मोठ जालें कितें जालें बाप जाला तें येतोलें तेगे शेपां येता तेन्ना भुरगीं जाल म्हणटरी जायनाय मोटी गोडे तूं काजार जालना आसतलो ना तुगे भयण नाल्यार कोण ना फॅमिलीक अशें करून जालोलें मोठ जालोलें तुमगे फॅमिली कोणू आसलें आतां आफ्टर बेबी बर्थ जाल म्हणटा मोठ जाल म्हणटरी तें नॉर्मल कोण सांगता तुमकां आतां आमगे फॅमिली देखून कितलीं जाण आहाय बेबी बर्थ जाल म्हणटा मोठ जाताय मागीर आपुणूच देंवता 6-7 म्हयने जाले म्हणटा मागीर बॅक टू नॉर्मल येता अरे तें नॉर्मल हें कितें बॉडी शेमिंग करता आनी कितें करता शी तुमी कितलेंय सांगोंक सोदता तें वायट कमेंट घालपाक बंद कराय कळ्ळें न्हू आमी आनी थोड्या दिसान परतून कमेंट सेक्शन ओपन करतले चोयतले कोण कितें कोत्ताय आनी येयाय मागीर परतून इरिटेटींग वॉयस आनी कितें हें तें अरे तुमी पयलें बाबा आनी सेलिब्रिटी आहाय तेंगे चॅनल बीन चोयाय पयलें कळ्ळें न्हू जायते बेबी चॅनल्स आहाय कितले आहाय एक आनी 2 तेंगे चोया आनी मागीर कळटा तुमकां कितें तें आमी कितें डिफरंट कोत्ताय कॉन्टेंट चोयाय न्हू तुमी हें चोयताय हें चोयताय आनी कितें पुलावा कालमिरियां आसताय ती काडटाय
कोणानी तिकी काडून उडयता, कोणानी कितें केस केस अरे पुला हाय तिकी लवंगा तें काडून वचना काय कळ्ळें पुला बरो जाल तो चोय एसो लोक इतलें सांगू सोदता पोतून आनी तुमगे बॅड कमेंट घालूं सोदना हे सगळे आमगे हेटर्स आहाय तेंक मेसेजी आवय तें आनी सांगपा विसरोलो तुमकां अरे भुरग्यां तरी सोडाय मरे धाकटे भुरगीं मरे ते आतां 2 मिनट जालाय व्हिडिओ केले भुरग्याचे पयशे सोडटा आनी हेजे पयशे जोडटा अरे कोण पयशे जोडना भुरग्यां दाखयना तेन्ना आमी पयलीं सांगला बॅप्टिजमा पयलीं सांगलोलें की आमी भुरग्यां बॅप्टिजम जाल म्हणटा दाखयता तेदोन तूं भुरग्यां कित्याक दाखयलें आनी कितें आवय कित्याक लिपयताय आनी कितें केन्ना दाखयता एशें को हितू जालो आतां भुरग्यां दाखयलेलें शेमलेस यू मेकिंग मनी फ्रॉम युअर किड आनी कितें एशें को आवय कित शी लो दिसत म्हाका एक बाटे कमेंट चोयन हांसो येता म्हाका एसो आमगे लोक हाय काय म्हूण शी आनी कांय सांगना तुमकां पोतून कमेंट सेक्शन ओपन करता चोया पोतून येताय ते गावडे आनी हे ते म्हणपा येतले कळ्ळें येयनी तेंकां आनी हांव आमगे ही सगळीं रे युट्यूबर्स आहाय तेंकांय सांगतात एसले जायते लोक येतले तुमगेले हितून कळ्ळें कमेंट करपा हें करपा तें करपा बॉडी शेमींग आनी हें तें कळ्ळें तुमगे हें सोडनाकाय कित कोताय ते करीत रावाय कळ्ळें हे आहाच आमी फर्स्ट टायम देखून केलो तेन्ना देखून जायते येताले मागीर आपूण उणी जालोले आज बाबागे चॅनल केल्यार पोतून जालें 2-3 जाण आहाय ती रेग्युलर कस्टमर म्हणटाय ते भाशेन पसऱ्याचे आमगे रेग्युलर कस्टमर आहाय ते दापोती व्हरपा बीन ते भाशेन रेग्युलर आमगेले हेटर्स आहाय ते चोयताय व्हिडिओ आनी कमेंट केले बगर हेट बरो कमेंट करपा हेट कमेंट केले बगर तेंचे न्हीद पडना तेंकां कितू पॉयंट आहाय बरो उलोवपा म्हळ्यार उलयलें जाल्यार लादीन काबार जावना 1 वर जातलें आनी कोणाक बाबा तूं कोडे दोत्ताय कोडे दिताय हांव सेक्युरिटी बॉडीगार्ड जाल्यार बाबा घे ते मॅडम अशें अरे बाबा हांव 2 म्हयने आसता म्हाका चान्स पडटा तेन्ना बाबा दोत्ता आनी बायले हेल्प करपाना कोणाक कोता शेजऱ्या वचोन कित उलयताय रे बायलो आनी घोव म्हणा कोण म्हूण कोणा खबर शी लॉस मरे तुमकां तूं भुरग्यां धरपाना अरे आमी भायर आसताय भुरगे 8-9 म्हयने हुस्केताय व्हिडिओ कॉलाचेर चोयताय ना आनी कितें शी आनी 2 म्हयन्यां बरें करून दवरलें जाल्यार तुमकां कितें उज पेट्टा दवरपा न्हू तुमकां कितें जाता मुगे भुरगे आमगे भुरगीं हांव दोत्तलो ना तें दोत्तलें आमकां त्रास न्ही म्हळ्यार कोण कमेंट कोताय तेंकां त्रास जाताय एसो लोक हाय बाबा संवसारान पॉयंट मरे काबार पॉयंट न्हू काबार जायनाय आनी एक सांगपा जाता हांव गेलो म्हणटो कोण दोत्तलो तें दोत्तो न्हू ताशा दोत्तले कितू वगोत 24 hours त्या कोडे आसतलो नाल्यार मुगे सासमाय दोत्तली ना माय दोत्तली आतां समज तूं भायर आहा वयता बोटीर वयता ना खूंय वयता तुगे बायल घराको आसता ना भयण एशें को कोणा आसता ती धरपा नाय त्या टायमार अरे तुका टायम मेळटा आनी तूं दवर न्हू तुका जाय न्हू तुगे भुरगीं तें तूं धरपाना कोण दोत्तलो एसो लोक हाय बाबा शी आनी कांय सांगना बाप देखून अशें रडटा पुरो कर ओके आनी आमगे सगळीं बरी सबस्क्रायबर आहाय तेंकां थँक्यू तुमकां तुमगे कमेंट सामके लायक जाताय स्पेशली बाबागे हेजे खूब लायक जाताय सो क्यूट वॉयस आनी हे ते जायते बरें दिसता फकत ते 2-3 जाणां लागून व्हिडिओ हे कमेंट सेक्शन हाके बंद करून दवरलें कळ्ळें आतां परतून ऑन करता आमी ओके चल बाय वयता चड जालें व्हेरी गूड